आयज आमी आमच्या मदर मेरी हेवन नायकावाड्यार आमी इंटरलॉकिंग टायल्स घालपाचें काम सुरू करता आनी त्या निमतान आमच्या मदीं सरपंचूय आसा, सेक्रेटरी आसा आनी वॉर्ड मेंबरूय आसा आमच्या पंचायतीचे। तशेंच जो आमचो मोरज सर जेंकां कॉन्ट्रॅक्ट मेळ्ळा ते हांगा आसा आनी आयच्यान हे काम हांगासर सुरू जाता। आयज हो आमचो इंटरलॉकिंग टायल्स लेईंग करपाक आमी मदर मेरी हेवनाच्यान आसा आनी आमचे डेप्युटी सरपंच आदली डेप्युटी सरपंच आतांची वॉर्ड मेंबर तेणीन हो प्रोजेक्ट एप्रुवल करून घेतला आनी हो एप्रुवल करता आसतना आमचो सगळ्यांचो तेंको आसा तेका हे काम करपाक। आयज खूब टायम जालो सिस्टरी सांगताल्यो आमकां हे इंटरलॉकिंग टायल्स घाल म्हणून। सो आतां आमी आतां टेंडर केला आमी आनी तो मिस्टर मोरजकाराक मेळला। आज खूब जाणटे लोक सिनियर सिटीजन सगळे आहा आनी होम फॉर एज हे सगळे हांगासर आसा। सो त्या पासत आमी चिंतले हांगासर हो इंटरलॉकिंग टायल घालपाक आनी हे टायल घालता आसतना आमकां खूब हो एप्रुवल करपाक गितान हो हाडलेलो आसा आमच्या व्हिडिओन्सान। सो हांव गिताकूय देव बरें करूं म्हणटा, म्हज्या सेक्रेटरीकूय देव बरें करूं म्हणटा। तेणेनूय एप्रुवल हाडलो आनी आमकां रोखडीच सँक्शन ऑर्डर दिली, सायन मारून वर्क्स ऑर्डर। तशेंच आमच्या आनीक आमच्या नायकावाड्याच्या आनी एका वॉर्ड मेंबराकूय तेकाय देव बरें करूं म्हणटा, तो आहा म्हणून हांगासर आनी हे आमच्या आयच्यान हें काम चालू जातलें। थँक्यू।